भाग्यवान कुर्साचे गुरुवे निवार आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरी एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर ती गर्देश झाली. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मदेशी येलो. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पासण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पावसे. तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत तूं वाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितां तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडूंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. Psalm chapter 55 verse 16 कीर्तनांत 50 वळी 16 ह्या सकाळच्या वेळा देवाच्या उतराचेर पातयेणी दवरया. देवाच्या उतराच्या आदारा वयर दीस आयचो आमी आराम करया. आज ते उतरान सकत आसा. ते उतार आमकां जिवंक शिकयता. ते उतार आमकां आदार दिता. म्हणटा की पण हांव देवाक उलो मारतलो आनी सर्वेस परस आज म्हाका निवारतलो. आज म्हज्या देवाक म्हज्या सोम्याक म्हज्या सडवंदराक हांव उलो मारतलो आनी तोच म्हाका आज निवारतलो. मोगाचे न्हू आमचे वखदां जावं फ्रो आमचे मोगाचे जावं फ्रो ना खंयचे पयशे ग्रेस काय जावं फ्रो आमकां निवारूंक शकना. रचलो देव आज तुका निवारता. रचलो देव तुका पोसते आसा. रचल्या देवान येदोळ पर्यंत तुका राखून व्हेला. तसो देव आयचो दीस आराम करता आसतना म्हणटा की पुता भिया नाका. सगळी रात हांव तुज्या सांगात आसलो. एक घडी हांव जेमेवंक ना न्हिदोंक ना. तुजी राखवण करूंक हांव तुज्या सांगाता आसलो. हांव राखवण करूंक तुज्या लागीं आसलो. कित्याक हांवूच तुजो देव. हांवूच तुजो देव. परतून आमकां उतार म्हणटा की वर्स 17 वळी 17 सांजे सकाळी दनपरां हांव रुदान करता आनी सुस्कारता आनी तो म्हजो ताळो आयकतलो. देव म्हजो ताळो आयकता. हांव सकाळी दनपरां सांजेर सुस्कारता रडता सुस्कारता रडता. हर एक घडी हांव जेन्ना ताळो उक्तोकन त्या सोम्या उलो मारता आसतना तस म्हजो ताळो आयकता. मोगाचे न्हू आमचो ताळो आयकोसो देव आमच्या सांगाता आसा. आराम करता आसतनाच आज ते उतरा वयर पातयेणी दवरया आनी सांगया तूंच म्हजो आसरो तूं म्हजो आदार तूं म्हजो बरोवसो. एकडी आमचे दोळे धांपया हात आमचे उक्ते दवरया. एकडी हे सकाळच्या देवाक आज आमी अर्घ दिवया. बापा तुका आमी अर्घ दिता. बापा तुका आमी वाकणटा. बापा तुका आमी दिनवासता. तूं मोगाळ तूं दयाळ तूं काकुळदार तूं विस्वासी. बापा हर एका घडये हर एका वेळा तुझ्या भुरग्यांचे तूं दया दाखोवन आसाय. तुझ्या भुरग्यांचो तूं मोग करनासाय. इथून पर्यंत तुवें आमकां राखलाय सांबाळ्ळें.
सर बरेपणां अशेपा विस्मिता काळसातावन आमी तुका अर्घ दिता वाकणटा दिनवासता हालेलुया. मगाच्या आज एक बासुणी अशी आसा की ही बासुणी अशी आसा की कीर्तनांत 30:7 वळी 20:7 साम चॅप्टर 37 वर्स 27 अशें म्हणटा की वायटा पाठ कर बरें तें कर सदांकाळ तुका एक निवास आसतलो तुका एक निवास आसतलो. त्या दाळा हांगा म्हणटा की वायटा पाठ कर बरें तें कर आनी सदांकाळ तुका एक निवास आसतलो. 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 सगळे म्हज्या फाटल्यान म्हणा वायटा पाठ कर वायटाक पाठ कर बरें तें कर बरें तें कर. वायटा पाठ कर वायटाक पाठ कर बरें तें कर बरें तें कर. आनी सदांकाळ तुका एक निवास आसतलो. आनी सदांकाळ तुका एक निवास आसतलो. एक आपुरबायची ओळी जायते बडी हांवें आयकले उजळी उतार जायते वाचला जावं फुरो हांगा म्हणटा वायटा पाठ कर वायटा पाठ करूं हर एक दिसा वायट आमच्या जैत व्हरता कित्याक संवसाराच्या कुशम्यान आज उजव्याक दाव्याक मुखार पाटी आज वायटच जैत व्हरता आसा वायटच वायट उलोवणे वायट सोयो आमच्या दोळ्यां म्हाका दिसता आमच्या कानांत आयकूंक मेळटा आनी आमचे भितर ते रिगता आनी आमकां वायट करचे त्या खातीर सोमी हर एक दिसा तुजे लागीं आसा तुका आदार दिता ते मागूंक जाय आमी पवित्र आत्म्या वायट तर मेकळे कर वायट तर मेकळे आमी अस्कत आमी सगळे अस्कत आमचे अस्कत काय आमकां घटाय दिता ओन्ली होली स्पिरीट पवित्र आत्मो पवित्र आत्मो पवित्र आत्मो तो पवित्र आत्मो तुका आदारा पावता तो पवित्र आत्मो तुका सांगातपण दिता तो पवित्र आत्मो सगळ्या वायटांतून तुका निवारता. त्या खातीर परतून म्हणटा की हेब्रेयांक रायल्ल्या पत्रांत 12:14 हिब्रू चॅप्टर 12 वर्स 14 अशें म्हणटा की सट्टा लागीं समाधानान जियोंक आनी बागेवून जावंक सोद तेवळ मात्र सोम्याक तुमी पडोवंक शकतल्यात. हांगा दोनी वळीचेर इल्लेशें ध्यान दिया. आज म्हणटा की आमकां किर्तना साम 37 वर्स 27 म्हणटा की वायटा पाठ कर हे फुडें सोडले वायट परतून त्या वायटा पळोवंक वचनाका त्या वायटा आपणे नाका जावं फुरो सोरो जावं फुरो आनी खंयची संवयो जावं फुरो अनिश्काळपण खंयची संवय आमचे भितर आसा हे फुडें सोडूंक आनी परतून तूं तें पळोवंक वचनाका. पळय म्हज्या मगचे न्हू जेसू म्हणटा की प्रद्वार सांपडल्या त्या स्त्रियेक म्हणटा की बाये कोणेय तुका फातरो गे हांवी फातरायना आनी मुखार तशें करिनाका आनी मुखार तशें करिनाका हे फुडें सोडली जिणी परतून त्या पाटी त्यात जिवता पाटी वचनाका. पळय त्या कुर्साचेर नदर लाय ताचे उतराचेर पातयेणी दवर वस मुखार ताच्या सांगाता जिवितांत आज म्हणटा की तुका एक निवास मेळटालो. निवास हांगा म्हणटा पळय वायटा पाठ कर बरें तें कर तांगता जाल्यार ल्हानशें बरें कर वायट परतून करूंक वचनाका कितेंय म्हणी बरें कर नाल्यार बरी उतरां उलय तुज्या घोवाक सांग तूं बरो मनीस तुज्या बायलेक सांग बरें मनीस तूं तुज्या भुरग्याक सांग तूं बरी भुरगीं आमची जावं फूर आमची भुरगीं सुख तांकां दिसता सांग पुता तूं बरो तूं पुता बरो बरो म्हणटा आसतना बरो देव ताच्या जिवितान काम करूं दी. पवित्र आत्मो त्या भुरग्याचे देवून येवं दी. जेन्ना आमच्या जिवितान आमच्या तोंडान आमी बरें उलयता म्हज्या मोगाचें न्हू मुखली मनशां बऱ्यापण अनुभव करिता. त्या खातीर उतार म्हणटा की आमकां साम 119 वर्स 68 देव बरो आनी ताची भुरगीं आमी बरी तुमी सगळीं बरी म्हज्या मोगाचें न्हू वायट देंवसार मात्र जावं फुरो आसुये नांव कोण पाड करता तुजे विरुद्ध नाकाच जाल्ले उलयता तुका सकयल घालूंक आश येता तुका केंटा जावं फुरो तुका लुटता या नागयता आज जावं फुरो ताका खंयच्याय खोट्या सत्यान पुसलेला जावं फुरो ताच्या खातीर माग पळय बाबा तूं बरो खंडीत जावं तो बरो देव ताचें जिवीत बदलून परिवर्तन समाजाचेर तो एक साक्षीदार एक दीस जावं दी म्हणून विश्वासी सोम्या लागी कंटिन्यू मागया. म्हणजे मोगाचें न्हू आज प्रत्येक तरान या गायनांत भाग्यता आसतना टेस्टमनी आमी आयकुया त्या देवा अर्घ दिया त्या देवा वाकणया ताका आमी स्तुती करूया.
पातेल्यान जैताचे मेळ तूं सोम्या जिवितवान तुजेर पातेल्यान जैताचे मेळ अंकरान भरलेल्या ह्या उतरान पापातां देवू जावं देवून आयलोय अंजेच्या काळजांनी प्रकाश पागून अतीचो अंकार पयस केलोय सोदून आसा तुवें संकल्पी सोलोक शेतां जिणेंत्या दिसांनी सोदून आसा तुवें संकल्पी सोलोक शेतां जिणेंत्या दिसांनी तूं सोम्या जिवितवान तुजेर पातेल्यान जैताचे मेळ तूं सोम्या जिवितवान तुजेर पातेल्यान जैताचे मेळ तूं सोम्या जिवितवान तुजेर पातेल्यान जैताचे मेळ तूं सोम्या जिवितवान तुजेर पातेल्यान जैताचे मेळ. हांव म्हजी साक्षी दिवंक आशेतां. म्हाका PCOD प्रॉब्लेम आसा आनी म्हजे पिरियड्स डिले जातात. ह्या म्हयन्यांत म्हाका म्हजे रेगुलर पिरियड्स जावंक नात. हांव डिवायन मर्सी ग्रुपाचें मागणें फाटलीं 4 वर्सां सावन आयकतां. आयज 3 वरांच्या मागण्या वेळार हांवें साती साक्रामेंतां फुडें दिनभर रावन म्हज्या पोटार हात दवरून मागलें आनी आयजूच म्हाका म्हजी पिरियड्स जाले. आमचो देव जिवो देव आनी तो आमकां केदीच सांडिना. आमकां देवाच्या मोगाची कोरी शिकवण दितल्या ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमीक हांव भरपूर भेसां मागतां आनी देवान म्हज्या जिवितांत केल्ल्या सगळ्या उपकारा पासत आर्गां दितां. प्रेज यू जीजस, लव यू जीजस, हालेलुया. द लॉर्ड, हांव कुवेतान उलयतां. देवान म्हज्या जिवितांत केल्या उपकारा खातीर साख दिवंक हांव आशेतां. साख दिवंक गाळे केल्या खातीर देवा कडेन बक्षणे मागतां. पयले साख जावन आसा म्हजे दिवेचे. ते मणिपालान ऑडियोलॉजी अँड स्पीच लँग्वेज पॅथॉलॉजी कोर्स करून आसा. ताचे फायनल इयर एग्जाम बरे तरान जावंक बरे मार्क मेळोवंक हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन घाल्लें. ताणें म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिवन ताचे पासत मागता म्हूण सांगलें. ताणें दिल्ले वर्ड ऑफ गॉड सदांच हांव आनी म्हजे धूव रिपीट करून आसले. ताचे रिजल्ट येवन ते बरे मार्कान पास जाला. दुसरी साख जावन आसा म्हज्या आवयची. फाटल्या दिसांनी तिची भलायकी बरी नासली. हांवें ब्रदर प्रकाशान दिल्ले वर्ड ऑफ गॉड रिपीट करून आसले. आतां तिची भलायकी बरी आसा. तिसरी साख जावन आसा म्हजें. हांवें म्हज्या कामांत ना समाधान तशेंच फाटल्या 3 वर्सां हांव सॅलरी चड करूना म्हूण हांवें कामाक रिजायन केलें. म्हजें तें रिलीज लेटर आनी लायसन्स बरे तरान कांय आडखळ नासतना म्हाका मेळोवंक हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन घाल्लें. ते म्हजे सगळे पेपर्स कांय प्रॉब्लेम नासतना ते म्हाका फाटीं मेळ्ळे. आनी ह्या मागणे वरी म्हज्या जिवितांत जायते बरेपण मेळ्ळें. ह्या पासत धन्य देवाक हांव काळजांत हांव आर्गां दितां. तशेंच खंयचेय कश्ट आनवरा वेळार आमचे भावार्थ दंडण नाशे आमकां देवाचे उतार दिवन आमचे पासत दीस रात मागल्या ब्रदर प्रकाश आनी तांच्या कुटुंबाक आनी तांच्या टिमाक हांव देव बरें करून दी म्हणटा आनी तांचे मिसांव कामांत जैत मागता. अर्घ तुका सोम्या जेजू, होगळाप तुका सोम्या जेजू, अर्घ तुका पवित्र आत्म्या. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. जॉन चॅप्टर 1 वर्स 1. वेळा काळापूर्वी शब्द असलो, शब्द देवा सवे असलो, शब्द देव जावन असलो. वेळा काळापूर्वीच तो देवा सवे असलो.
सर्व वस्तू ताच्या मरिफात रसान जाल्यो आणि रसलेली खंयचीच वस्त ताचे विणे आयलेली ना. रसलेले हर एक वस्तून ताचे तावन जीव जोडलो आणि तो जीवच मनशाक कसो उजवाड जावंक पावलो. तो उजवाड काळोखान प्रकाशता, ताका आटापोवंक काळोखान निमती जाले ना. आणि शब्द मनीस जालो आणि आमच्या मध्ये जियेलो आणि कृपेन आणि सतान भरलेली ताची महिमा आम्ही देखली. महिमा बापाच्या एकल्याच पुताक सहज जाल्ली. हांगा म्हणटागी उतार तो उजवाड काळोखान प्रकाशता आणि ताका आटापोवंक काळोखान आमती जाले ना. My name is Jovita Rebello. I would like to give my testimony. So I've come to Dubai and I was looking for a job in Dubai. So God has blessed me with a job and cleared my medicals, and even I have received my Emirates ID. So I want to thank God from wholeheartedly. Thank you Jesus, thank you God, thank you Mother Mary, and thank you team for praying for me. Thanks a lot. प्रेज द लॉर्ड. हांव मंजूरकान ग्रेसी उलयतां. म्हज्या जिवनांत देवान बरेंपण केल्ल्या खातीर देवाक हांव साक्ष दितां. पयलो साक्ष, म्हज्या दुयेच्या काजार बरें आतरण जालें. दुसरी साक्ष, म्हजो पूत 3 म्हयन्यांचे विजिटींग विजार गेल्लो, ताका 2 म्हयन्यांनी बरें काम फावो केलें. तिसरी साक्ष, म्हज्या हाताच्या सकयल एक दूख आसली, ती दूख जेजून गूण केल्या. तशेंच जेजूक हांव अर्गां दितां. तशेंच डिवायन मर्सी ग्रुपाक देव बरें करूंक म्हणटा. प्रेज द लॉर्ड. थँक्यू जेजूस. एकडे आमच्या हात मुक्त्या दोरी आमच्या मोगाचे माग्या एकडे आज आयच्या दिसा बापा, आयच्या दिसा तुका आमी अर्घा दिता बापा. आज आमच्या वायटा पाटकन ए बरे जिवी जीव आमकां करपा लाभय. बरेपण अनुभव करून ते सांगात एक जावन करपा लाभय. बापा तूं विश्वासी, बापा तूं दयाळ, बापा तूं मोगाळ, बापा तूं काकूदास जावन आसाय. तुझ्या उतरान जीव आसा. हर एक दिसा तुझे उतर ऐकून त्या उतरा प्रमाणे जियेता आसा बापा. बापा आज कोणी आयसीयूत आसा, वेंटिलेटर आसा, मरणाचें आसा, लास्ट स्टेजीर आसा, कितले भुरगीं शिकोवंक असकत आसा. आज भुरग्यांची जिवितांत पिडा आसा. आमचे तरणाटे सांपडोन आसा. तरणाट्याची वाट उक्तेला काम आज काम ना तांकां. खंयचो कोर्स करचे कळीत ना. भायर वचून ट्राय केल्यार तांच्यान जायना. जायत्या समस्याक ते वळख जाला. बापा ही सगळी गरजो, हे सगळे विनवणी आम्ही तुझ्या बरोबर मारता. आणि आमच्या मध्ये थंड मनोभेद, झगडे, झूज, इराळे, बेजारे, पैशाचे रीण, हे सगळे तुझ्या बरोबर मारता. आज हाताखाली काम स्टक जाला, कोणाच्या कार्य आसा, हे सगळे आम्ही तुझ्या बरोबर मारता. बापा जेजूच्या नावान आशीर्वादित कर. आयचो दीस बेसावानी कृपेनी पदव्यान बरलो जाऊ दे. सगळ्या वाईट विघ्नता आमकां राखून वर. तुझी पदवी आम्हा सर्वांचेर आमचे देवय म्हणून आज आम्ही तुझ्याले परतून मागता. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचनो आमी सांगिल्ल्या प्रमाणे डिसेंबर 2 आज डिसेंबर 2 आणि 3 तारीखेर फाल्यां सांज जुजे वाजाचे पुण्यक्षेत्र ह्या सुवातेर रितीर आसतले. वेळ असो आसतलो की 9 वरां 10:30 वरां पर्यंत शिकोण आनी आराधन. ताचे उपरांत मिसाचे बलिदान आसतले. तशेंच 2 परां जेवण आसतले. परतून 2 परां 2 वरां 4 वरां विशेष रितीन आराधन पिडेस्तांक, गरजेवंतांक, भुरग्यांक आनी तरणाट्यांक आसतले. सांगा एकामेका व्हडा संख्यान त्या सुवातेर येया. आनीक एक विशेष मांडवळ डिसेंबराच्या 7 तारीखेर एका दिसाचे ओपन ग्राउंड कन्व्हेन्शन चर्च ऑफ सेंट जोसेफ द वर्कर ह्या सुवातेर आसतले. विशेष मागणे सगळ्या भुरग्यां खातीर आनी तरणाट्यां खातीर आसतले. मांडवळ अशें आसा 12 वरां 6 वरां पर्यंत कावन्सिलींग आसतले. तशेंच पवित्र साक्रामेंत विणवणे खातीर भायर दवरतले हांव. 6:30 वरां 7 वरां मीस, 7 वरां 9:15 मुशेर विशेष आराधन आसतले सगळ्या भुरग्यां खातीर आनी तरणाट्यां खातीर. इंग्लीश ट्रान्सलेशन इन कोंकणी, कोंकणी ट्रान्सलेशन इन इंग्लीश. ब्रदर प्रकाश आनी फादर सबॅस्टियन ह्या सुवातेर आसतले. तरणाट्यानो आनी भुरग्यांनो ह्या एका दिसाच्या कन्व्हेन्शनाक तुमकां जण एकल्याक एक वत्तायचे आपणे जावन आसा. जण एकली आमी येया आनी सोम्याची दैवीक सकत आनी पदवी अनुभव करया. तशेंच सिंधुदुर्ग दिएसीसींत रोजरी चर्च मालवण ह्या सुवातेर डिसेंबराच्या 9 आनी 10 तारीखेर एक व्हडले ओपन कन्व्हेन्शन ऑर्गनायज केला. सकाळी 9 वरां संजेर 5 वरां पर्यंत अर्घ वांकणी, शिकोण, मिसाचे बलिदान आनी विशेष रितीन पिडेस्तां खातीर मागणे आसतले.
तरणाट्यानो आनी भुरग्यांनो, ह्या दोन्ही दिसाच्या कन्व्हेन्शना येया आनी सोम्याची दैवीक सकत अनुभव करया. तशेंच डिसेंबराच्या 11 तारखेर मुंबय DACCेंत, बॉम्बे डायसिसान, सेंट अँथनीज चर्च मालवण मलाड ह्या सुवातेर एका दिसाचे विशेष आराधन संजेर 7:30 वरांतावन संजेर 9:30 वरां पर्यंत आसतले. सुखानासतना येया आनी सोम्याची दैवीक सकत अनुभव करया. ह्या सगळ्या मांडवळे खातीर सांगाता मेळोन आमी मागया. आमेन. परतच्या टेस्टमनी आमी आयकोवया. Praise the Lord, my name is Janet. I would like to share 3 of my testimonies over here. Number 1, my 2 friends were having COVID and I had plans to travel following week. I spent time with them when they were having COVID. I prayed to Lord. My friends, not only they were healed, and also I didn't get any COVID symptoms and I traveled without any problem. A second testimony is, a group of people came to my house saying that the officials came to collect money. Later I got to know I was being cheated. I prayed to Lord. These people were strangers to me. What a miracle. I caught them middle of the road when I was traveling in the city. I got my money back. My third testimony is, I prayed for a seat in a prestigious college for my son and he secured a seat through an entrance exam. Thank you, Lord Jesus. Thank you for answering all my prayers. Jesus, I repent. Please forgive my sins. Thank you, Divine Mercy and team. Stay blessed. Praise the Lord. My name is Janet. I would like to give 4 testimonies on different incidents. Number 1, I injured my left leg and having a pain while walking, could not climb the stairs, etc. My MRI was taken and as per the report, I was asked to do keyhole surgery. I decided not to go ahead with the surgery. I prayed with Lord Jesus. Praise the Lord, I am fully healed now. I am back to my normal activities like exercise, walking, etc. The second testimony is, I went to the gynecologist doctor for some problem. My doctor randomly did an additional checkup of my breast and she said I have a lump. All my reports like ultrasound, MRI and biopsy came normal. It's a miracle from God as he got this diagnosed by my doctor, which was not noticed by me, and I also got all the required support from everyone. My third testimony is, my mother was having a high blood pressure. I prayed to Lord to help me. So from the entry to hospital till the exit, all went so smoothly. I got complete support from everyone around who were totally strangers to me. My mother's head MRI also came normal and her BP is now under control. My fourth testimony is, during COVID time, many were victim of redundancy. I was one among them. I prayed to Christ and I also visualized. Within 1.5 months, I got a call and exactly happened what I prayed for. I was called back to rejoin the group. And as per my knowledge, I was the only one to be called back at that moment. Thank you. O Lord my God, I called you for help and you healed me. I thank you, Lord Jesus, for answering all my prayers. Jesus, I repent. Please forgive my sins. Thank you, Divine Mercy and team. Stay blessed. प्रेज द लॉर्ड. हांव जुलियाना हॉस्पेटलांत उलयतां. म्हज्या पाटेक 12 वर्सां एक गांठ आयिल्ली बरी आशिल्ली. ती समन जावन ती गांठ निवार म्हूण हांव सदांच 3 वरांच्या मागण्यार जेजू कडेन मागतलें. अजापी म्हणले बरी ती गांठ सपून गेल्या जेजूक हांव अर्गां दितां. तशेंच हे मागणें चलोवन व्हरतल्या ब्रदर प्रकाश सगळ्या ताच्या टिमाक आनी ताच्या कुटुंबाक देव दराळ आशिर्वादांनी बरोवन दी म्हूण मागतां. The Lord,
हांव कुवेतान उलयतां. देवान म्हज्या जिवितान केल्या सर बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक हांव आशेतां. साक्ष दिवंक गाळे केल्ले खातीर देवा कडेन भोगसणे मागतां. पयले साक्ष जावन आसा म्हजे भयणीचे. म्हजे भयण काम करूं म्हूण भायल्या गांवांत गेल्ले. ताका 1 वर्सा भितर सडनली ताच्या लेफ्ट दोळ्याक प्रॉब्लेम जावन ताचे दोळ्याचे लेफ्ट आयबॉल एका सायडीन येवन ते स्टक जाले. त्या दाडा म्हजी भयण मस्त भियेले. त्या वेळार हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन घाल्लें. ताणें म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिवन आनी ताचे पासून मागता म्हूण सांगलें. ताणें दिल्ले वर्ड ऑफ गॉड हांव सदांच रिपीट करून आसलें. भयण मागीर इंडियाक येवन ताचे दोळ्याचे ट्रिटमेंट स्टार्ट केलें. आतां ताचे दोळ्याचे सगळे प्रॉब्लेम सारके जावन आतां ते बरे आसा. दुसरें साक्ष जावन आसा कुवेटान 2 फावटी ब्रदर प्रकाशाचे रितीर आसले. ते दोनी रितीरेन भाग घेवंक म्हाका अवकाश मेळून दी म्हूण हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन घाल्लें. ते भाग म्हाका 2 फावटी फावो केल्ल्याक धन्य देवाक हांव काळजांत अर्घ दितां. तिसरें साक्ष जावन आसा म्हज्या कुटुंबान म्हजे 2 नंडेचे 2 पुताक काजार आसले. ते काजार कांय अडकळ नासतना बरे भशेन जाल्ल्या पासून धन्य देवाक अर्घ दितां. आमी गांवांत गेल्ल्या वेळार देवान बरे तरान राखून व्हरून बरे तरान सांबाळ शाबी तरेन पाटीक कुवेट येवन पावल्या पासून धन्य देवाक काळजांत अर्घ दितां. अर्घ तुका सोमिया जेजू, ओगळाप तुका सोमिया जेजू, वंदन तुका सोमिया जेजू. आनी आमचे पासून मागल्या ब्रदर प्रकाश आनी तांच्या कुटुंबाक आनी तांच्या टिमाक काळजांत देव बरें करून दी म्हणटा आनी तांच्या मिसांव कामां जैत मागता. आलेलुया, आलेलुया, आलेलुया.